भाजपाक सत्तेंतल्यान देंवोवपाक सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय हो प्रेशर हेर पक्षांचेर जसो आसा तसो आमचेरूय आसा, पूण सीट शेअरिंग लेगीत तितलेंच म्हत्वाचें. कोणा भांडवलदारांक तिकेट दिवन ग्रावंड रूट लेवलार कार्यकर्ते काम करपाक शकनात. इमोशनल जावन चलचें ना, प्रॅक्टिकल जावन फुडलो निर्णय घेतले. मनोज परबान परिपक्वतेचो दाखलो दिलो. आम आदमी पार्टीन आरजेपीक समविचारी पक्ष म्हटला, पूण आप काँग्रेसी बरोबर ना. तुम्ही काँग्रेसी बरोबर युती केल्या. आपा बरोबर कशे वयतले? काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाचें सीट शेअरिंग जालां. आरजेपीची भूमिका कितें? अशा मिडियाच्या प्रस्नाक आरजेपीच्या मनोज परबान परिपक्व जापो दिल्यो. आयकात मनोजाक. सगळे जाणा ती सगळ्यांची जी नजर आसा गोंयभरची ती अलायन्साचेर आसा आनी अलायन्साच्या जे पार्टनर्स आसा तेंचे एकामेका वांगडा मिटिंग्स आपले जे मेंबर्स आसा पार्टीचे तेंच्या वांगडा मिटिंग्स कंटिन्युअस चालू आसा. लास्ट आतां 15-20 दीस जाले आमचे अलायन्सा वांगडा मिटींग चलता, तेजेर सीट शेअरिंगेचेर डिस्कशन चलता. मागीर बाकीचे जे गजाली आसा ते सगळ्यांचेर एस्पेक्ट जे आसा इलेक्शनाचे ते सगळ्यांचेर आमचे भितर रिजर्वेशन जाले, सगळ्याचेर डिस्कशन चालू आसा आनी काल मेरेन चालू असले. आतां सुद्दां आयज आमी आमच्या मिटिंग्सांनी बिजी आसा, सो आयज आमचे तेंच्या वांगडा मिटींग ऑफिशियल तरी जावंक ना पूण फोनार उलोवप जाल्लें आसा. फाल्यां परवा पर तें जावपाक शकता. आतां मेन हें आसा तें कोर्टाचें रिजर्वेशन आयज जे हियरींग आसलें तें सद्या तरी जे ऑर्डर आसा ती सद्या रिजर्व केल्ली आहा. सो डेट खबर ना केन्ना जातली, कितें जातली. फाल्यां रिजर्वेशनाची 1 सीट चेंज जातले, 2 सिटां चेंज जातली काय सगळें रिशफल जातलें हें कोणाकूच काय आयडिया ना. तेका लागून प्रत्येक जाण आपलो कॅन्डिडेट एवरी पॉलिटिकल पार्टी जे कंटेस्ट करता ती जावं इवन रुलींग कोणूच आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक शकना आनी जेंच्यांनी जर डिक्लेअर केला आनी फाल्यां जर थंय रिजर्वेशन जर चेंज जालें जाल्यार ते व्हडले भानगडी आहा. सो आमकां रावचें पडटलें रिजर्वेशन केन्ना जाता तें पळोवपाक. आमचे कॅन्डिडेट सगळी कडेन आमी चडशे कडेन आमचे रेडी आसा. अलायन्सा कडेन सीट शेअरिंगेचे टॉक्सूय चालू आसा. सो पळोवपाक जाय की फायनल रिजर्वेशन कितें जाता, सीट शेअरिंगेचो फॉर्मुला कसो बसता, कितें बसता आनी त्या रितीन मागीर फुडलें डिक्लेरेशन जातलें. आणि वेंजीचे स्टेटमेंटार कितें म्हणटा की तुमचे विचार सेम म्हणटा तो? वेंजीचे स्टेटमेंट हांवें आयकलेलें आसा पळय. कशें आहा हें पॉलिटिक्सान आमी केन्ना स्वप्नान पासून चिंतूंक नासलें की आमी काँग्रेसी वांगडा नाजाल्यार गोवा फॉरवर्डा वांगडा अलायन्सान फुडें वचपाचें वयतले म्हणून केन्ना, पूण आयज तें घडलेलें आसा. सो वेंजीनूय आपलें स्टेटमेंट दिल्लें आसा. सो पॉसिबिलिटी कितेंय जावपाक शकता. बट सद्या तरी तेंचे पार्टीचे जो स्टँड आसा तो आसा की आमी 40सूय कंटेस्ट करता. तर ZP इलेक्शनाक तेंचो स्टँड क्लियर आसा. फुडें तेंचो स्टँड चेंज जातलो कितें जातलो तो तेंचेर डिपेंड आसा आनी त्या रितीन मागीर फुडलो स्टेप कितें आतां आमकां आमच्या कमिटी कडेन उलोवन आमच्या भुरग्यां कडेन उलोवन तेंकांय तेंच्या कमिटी कडेन उलोवचें पडटलें आनी तशें डिसिजन घेवचें पडटलें. बट कितें पॉसिबिलिटीज आहा तें आमी भायर मारूं शकना, कित्याक आयज जें आमी केन्ना चिंतूंक नासलें तें आतां जालें जाल्यार फुडेंय कितें जावपाक शकता न्हू. पूण एका सायडीक काँग्रेस म्हणटा की ते आपा वांगडा वयचे ना आनी तुमी काँग्रेसी वांगडा वचूंक सोदता अलायन्स पार्टनर, जाल्यार कशें हितून तुमचें गणीत कशें पळय. आतां हें सद्या आतां ZP इलेक्शन मेरेन आसा. ZP इलेक्शन जावन सपोज आपाचो स्टँड जर चेंज जालो, फाल्यां जर तेंच्यान डिसायड केलें की आमी अलायन्सान जॉयन जावपाक शकता नाजाल्यार आनी कितें जर ते चिंतता जाल्यार तशें जाल्यार ते मागीर डिफरंट मागीर सगळ्यांक विचार करचो पडटलो. कित्याक आयज जर आमी पळयत जाल्यार सगळे लोक म्हणटा की सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय, वांगडा येवपाक जाय, आपानूय भितर येवपाक जाय. सो हो प्रेशर पब्लीक प्रेशर तेंचेरूय आसपाक शकता न्हू. प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचेर तो प्रेशर आसा. आयज आमचेरूय तोच पॉलिटिकल प्रेशर, लोकांचो पिपल्स प्रेशर आहा की आमी एकठांय येवपाक जाय, वांगडा रावन झगडपाक जाय. पूण हितूनूय खुबशे गजाली आसा जे लोकांनी अंडरस्टँड करपाक जाय. भितर सीट शेअरिंग एक मेजर इश्यू आसा आनी मेजर गजाल आसा जी जाग्यार पडपाक जाय. मागीर दुसरे जे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ज्या जाग्याचेर सिटां दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीक वयता तेन्ना आमचे त्या एका पॉलिटिकल पार्टीचे भुरगे एक्टीव आसता तेन्ना थंयसर मातसो भुरग्यांची नाराजी आसता, तेंकां मागीर समजोवपाची समजणूक काडपाची आसता. ZP वेंचणूक आदी येता, फाटोफाट विधानसभा वेंचणूक. हाचे आदी आरजेपीन चांचपणी करून पळयल्या. आतां मनोजान अणभवांतल्यान शाणो जायत ताकय फूक मारून पिवपाचें ठरयलां हें तेच्या उलोवपांतल्यान दिसून येता. फक्त इमोशनल जावन आमचे भुरगे थंय पयलींच्यान आसा नाल्यार तेंचे भुरगे थंय पयलींच्यान आसा हें जर आमी कॅल्क्युलेशन केलें नाल्यार हांव कोणाक तरी थंयसर उखलतलो, पयशेकाराक उखलतलो, तेका टिकेट दितलो आनी ते गर्दी करतलो आनी तो स्ट्रॉंग आसा म्हणटलो, अशें जावपाक शकना. ते फॉर्मुला ते आयकपाक आनी ऑन पेपर बरें आसा बट
जेन्ना आमी पॉलिटिक्सान राजकारणान आहा तेन्ना म्हाका तरी दिसता ह्या फॉर्मुलांचेर आमी नांव वयता कोणाचें प्रेजन्स आसा, फुडले इलेक्शनाक कोण खंय कंटेस्ट करतलो 2027ची तयारी करूनच 2027 तकलेन दवरूनच आमी सीट शेअरिंग करपाक जाय, जावपाक जाय.